आज खरें म्हणून जाल्यार न्ही हांगासर म्हाका थँक्यू बिंक्यू म्हणपाचें त्या हेतूंतलें ना, पण तेंची जर परिस्थिती जर तूं पळयता, एक गोंयची मनशां आनी तांकां कोण तरी मारता, तो तेंचो फॅमिलीचो जर आसा जायत, आमी एग्री करता तो तेंचो फॅमिलीचो, तेंचे पर्सनली आसा, प्रॉपर्टीक लागून मॅटर आसा, प्रॉपर्टीक लागून मॅटर आसा, आनी एक आदोगाद आसा तो कोर्टान झगडी नासतना कोयते आनी वारावारून जर मारता जायत, आतां हांव सगळ्यो केशी त्या आदोगादा कडेन दिता. खुबश्यो केशी अश्यो आसा जे लोक घरांसून भायर सरना, आनी त्या वेळार ह्या आदोगादा कडेन आमी केस दिता. कित्याक कोयतो आनी चाकू बी जाल्यार आमी दिता की लोकांक तूं बाबा मारून भाग काड, आनी कोर्ट आहा तो सगळो आमी बंद करपाचें. आमी आतां एक निर्णय घेता, एक रेजोल्युशन पास करता, आनी तो आमी धाडटा ताका की आमकां खंयच्या खंयच्या घरांनी लोक आसा भितर त्या लोकांक भायर करपाक वारां, कोयतो आनी सुरी, चाकू, फातर घेवन वचपाचें म्हणून. ज्या रितीन इन्सिडेंट घडला ते पळोवन आज कोर्टान ते लोक सांगता की प्रॉपर्टी मॅटर आमी थंय इंटरफेर जाल्या बिकॉज ऑफ ती दोगां चेडवां आनी ती बायल तांकां मॉलेस्ट जाल्ले आसा, तांकां अशा रितीन हट केल्ले आसा, आनी एक मायनर गर्ल आसा. असल्या भुरग्यांक तुमी मारता आनी तुमी आतां एंटीसेप्टी बेलाक आनी ताका सांगता तो जाणटेलो ज्या रितीन मारता तो तेज्या आंगाक ताकद आसा तितली धरून तो मारता, आनी तो आतां हार्टाचो मनीस खंय, ताका डायबिटीज जाल्या खंय, आनी तो असले एलिगेशन करून आपूण आतां बेल घेवपाक सोदता. तेजी ताकद पळयल्यार कोण म्हणटलो की ताका डायबिटीज मनीस आनी तो हार्टाचो मनीस म्हणून कोण म्हणपाचो ना. ताका खरो म्हणून जाल्यार जाता तितलो बेगीन एरेस्ट करपाक जाय आसलो. एरेस्ट करिनासतना ताका दवरला, फक्त त्या आदोगादाक एक एरेस्ट करून लोकांच्या दोळ्याक चुनो लावन. एक आदोगाद जेन्ना असले क्रीम करता तेन्ना व्हेरी बॅड जाल्यार आतां खरें म्हणून जाल्यार जुय जावन तो व्हिडिओ पळोवन ताका एरेस्टूच करून एक दवरपाक जाय भितूर. आमी आतां तेजी कंप्लेंट बार कौन्सिलानूय बी करतली की तेजी सनद जी आसा ती कॅन्सल जावपाक जाय. असलो आदोगाद खरें म्हणून जाल्यार उपयोगूच ना. हे बिहार करून दवरला. आमी गोंयान सुशेगाद मनीस जे लोक बरे भशेन एक दुसऱ्यांक सपोर्ट करता ते मनीस हांगा रावता काय हे कितें चल्लां.